मानसर देवा सोमी आमच्या काकूदारा पुरी स्वावलो कष्टून ओळलो नीचे पाता कारण कुसार पाऊन मरण Jesus Sanuji Patkarta Bokshi Mata Munparata संगीतो जिएलो संदेवा सुतो प्रसार केलो नेगा कंता का दुरून दिलो पुरुषाच्या मोरणा नमा करिया जेजू नमा ताचा कुसा दिव्य मानसर देवा सोम्यामच्या काकूदारा पुरी स्वावलो कष्टून ओळलो नीचे पाता कारण कुसार पाऊन मरण Jesus Sanuji Patkarta Bokshi Mata Munparata परथामी जेजू लागी देव्या मज संगीताचे लागची दिव्या बोलवो सोमेळो संगीत देवाक मानवोंदी नमा करिया जेजू नमा ताचा कुसा दिव्य मानसर देवा सोम्यामच्या काकूदारा कुरी स्वावलो कष्टून ओळलो नीचे पाता कारण कुसार पाऊन मरण Jesus Sanuji Patkarta Bokshi देव बरी सांजेन समेस्तांक मोगाचेनो आज आम्ही प्राजित काळाच्या त्रिदमू म्हणजे 3 दिवसांच्या संभ्रमाक प्रवेश करता या 3 दिवसांनी आम्ही सोम्या जेजू ख्रिस्ताचे निमाणे जेवण मोरान आणि पुनर्जीवन पावन नियाळता आज निमानो ब्रेस्तार संभ्रमान आम्ही मिसाचे बलिदान आराम करता आणि मौन रीतीन ते संपयता फाल्या निमानो शुक्रार मौन रीतीन जेजूच्या कष्ट मरणाचो नियाळ आरंभ आम्ही करता आणि मौन रीतीन संपयता आणि परवा हालेलुया शनिवारा मौनपणी आम्ही पास्कांची रीत आरंभ करता आणि व्हडा संतोषान संभ्रमान ती आम्ही संपयता आयचो दीस
आमकां पविसबेक व्हड महत्व असो. आज आमच्या सौम्य जेजू क्रिस्तान आपल्या निमाण्या जेवणा वेळार आचरण केल्ली 3 वर्तीं घडितां आमी नियाळता. सौम्यान आयच्या दिसा येवकारिस्त, याजक आनी सेवा ह्यो 3 क्रिस्ती बवार्थाच्यो मुळाव्यो संगती आमकां आज फावो केल्ल्यो. आज आमी येवकारिस्तांतय, याजकांतय आनी सेवेतय आमचे सकारात्मक चिंता भृता करूंक ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया. प्रत्येक जावन आज ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार बाप रोशन डिसोजा हांच्या खासगी इराद्या खातीर मागोंक आमी उडास दवरया. आयचे हे मिसाचें बलिदान भेटयतात मानादीक बाप रोशन डिसोजा. आनी आतां आमी प्रवेश गीत गावया. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी. आमच्या सौम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. देव बरी सांज दिवन तुमकां सुमेस्तांक आणि ह्या संभ्रमीक मिसाच्या बलिदानाक तुमकां हांव स्वागत करता. आयचे हे मीस विक्टर डिसोजा मुदरंगडी हांच्या आत्म्या पासत आमी भेटयता. आणि हे मीस दिला ताच्या भुरग्यांनी प्रेसिला डिकुन्ना, जेफ्री डिसोजा आणि रॉनी डिसोजा. सरस्पर देव आमच्या भावाक ससो विषय दिव म्हूण आमी प्रत्येक जावन मागया. क्रिस्ताते म्हज्या मोगाळ भावना आनी भणीनो, जेजू कश्ट सोसून मरण पावच्या आदी आपल्या शिसा सोवे केल्ल्या पास्काच्या जेवणाचो संभ्रम आज आमी संभ्रमता. आज सौम्याच्या जेवणाचो संभ्रम आचरण करतना 3 विशेष संभ्रमाचेर भक्तीन उडास करच्याक पवित्र सभा आज आमकां उलो दिता. पयले, आज जेजू पवित्र येवकारिस्त करता आपलेंस मांस आनी रगत आमच्या आत्मीक गठाया पासत दिता. दुसरे, आज जेजू याजकी संस्करणी करता. प्रत्येक जावन आज सर्व आमच्या याजका पासत आणि देव पोणी आमच्या कुटुंबांनी सोडून दी म्हणून आमी प्रत्येक जावन मागया. तिसरे, आपल्या शिसांचे पाय धुवन सेवेचो आणि मोगाचो मंदमेंत जेजू आज आमकां दिता. जेजूच्या आणि पेल्याच्या मोगांत जियोंक
आज हे उरतें आपोवणें आमकां मेळटा तर ह्या तिदोड्या संभ्रमांत भुक्तीपणी वांटेली जावंक आमची सर पथकां आमी वळखून घेवया. हांव पत्की सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भोव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासून म्हगे सदांच अवकार मरेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भोव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकुळट करूं, आमची पथकां बुकसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. सौम्या काकुतकर, सौम्या काकुतकर, क्रिस्ता काकुतकर, क्रिस्ता काकुतकर, सौम्या काकुतकर, सौम्या काकुतकर. महिमा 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 देवाकू सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संसारी. सर्वेस्पोरा देवा सर्गीच्या राया सर पदवेदार देवा बापाक आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता. तुज्या तोर वैभवा पासून आमी तुका वाकणता. सौम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एका स्पुता. सौम्या देवा देवाचे शेळिये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत कर. तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे मानून घे. कित्याक पवित्रत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. आमेन आमेन आमेन. प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा, आप कुशेन मरण सोसूंक आपणाक पराधीन करूंक वेतलो त्या राती तुज्या एकल्याच पुतान गड नासलेलो मोग दाखोवंक शिसांच्या संगाता निमाणे जेवण केलें आनी तें संसार सरापुर्यान नवें बलिदान कशें आमी करचें म्हूण ताणें फरमायलें. त्या रातीच्या भोव पवित्र जेवणाक दिनवाशी काळजान आमी हांगा ह्या वेळार एकठांय जाल्या आनी येद्या वर्त्या गुटांतलें तुजें दैवीक जिवीत आनी मोग परिपूर्ण बणेन आमकां फोव कर म्हूण आमी मागता. आमच्या सौम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्रात्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवड चलयता ससनाच्या ससना. पहिलें वाचप पास्काच्या जेवणाची नियमां. निर्गमन पुस्तकांतलें वाचप. इजिप्तांत
सरेस्परान मोइजेक आणि आरोनाक म्हणलें हो म्हयनो तुमकां सर्व म्हयन्यापैकी पयलो जातलो वर्साचो पयलो म्हयनो तो तुमकां जातलो इस्रायलाच्या सगळ्या परजे लागीं उलोवन तांकां सांगा ह्या म्हयन्याच्या 10व्या दिसा तुमच्या मदल्या हर एकल्यान एक शेळी तालास करूंक जाय एका घराण्याक एक शेळी ती शेळी खावंक एक कुटुंब भोव ल्हान जायत जाल्यार ताणें आपल्या घरा लागीं वस्ती करतल्या शेजाऱ्या संगी मेळोवन तांचे संख्ये प्रमाणे ती वांटून घेवची हर एकलो कितलें खातलो तें पळोवन ती शेळी वेचूंक जाय शेळी जावंक जाय कसलेंच आंब नासलेली दादली आनी एका वर्साची बोकड्या वा बोकड्या मदली तुमी ती वेचयेत ह्या म्हयन्याचो 14वो दीस पर्यंत तुमी तें सांबाळूंक जाय त्या दीस सांज जाताना सगळ्या इस्रायल परजेन शेळयांक जीवशी मारूंक जाय उपरांत इल्लें रगत घेवन ज्या घरांत शेळयेचें मांस खातात त्या घरच्या दरवटाच्या दोनी खांब्यांक आनी ताच्या वयल्या फाटयेक तें सरोंक जाय तेच राती शेळयेचें मांस तुमी खावंक जाय उजार भाजून बेखामीर उंड्या आनी कोडू भाजये सोवें तुमी तें खावंक जाय ह्या परी तुमी तें खावंक जाय तुमच्या कांबराक फाटो बांदा पायांक वाणो घाला आनी हातांत एक दांडो घेया बेगीन तें खाया सरेस्पराच्या मनाक संभ्रमची पस्क परब ही त्या राती हांव इजिप्तांतल्यान उतरून वेतलो आनी इजिप्ताच्या हर एक प्रथम जनिताक जावं मनशाक जावं मनजातीक जीवशी मारतलो हांव इजिप्तांतल्या सर्व देवांक शिक्षा लायतलो हांव तो सरेस्पर तुमी वस्ती करतात ती घरां दाखोवन दिवंक शेळयेचें रगत एक खुना जातलें तें रगत पळयतस हांव तुमकां कांय वायट करिनासता मुखार वेतलो हांवें इजिप्ताक शिक्षा लायतना नासाचें कर्ग तुमचेर येवचें ना हो दीस तुमकां एक उगडासाचो दीस जातलो तुमी तो सरेस्पराच्या मनाक एक परब कशी संभ्रमतल्यात संततीतावन संतते पर्यंत हो उत्सव एक शाश्वत कायदो कसो तुमी संभ्रमतल्यात देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार श्लोक आमी अर्गां दिवन सेवतां ती संस्काराची काल्स क्रिस्ताच्या रक्तांत आमकां वांटेली करता आमी अर्गां दिवन सेवतां ती संस्काराची काल्स क्रिस्ताच्या रक्तांत आमकां वांटेली करता कितें हांव पाटी दिवं सरेस्पराक ताणें म्हाका केल्ल्या इतल्या बरेपणाक
सोडवणेक अर्घ दिवची कालच हांव उबारतलो आनी सरेस्पराचें नांव हांव वाकणटलो. श्लोक. आमी अर्गां दिवन सेवता ती संस्काराची काल्स क्रिस्ताच्या रक्तांत आमकां वंटेली करता. सरेस्पराच्या दोळ्या मुखार ताच्या भक्तांचे मरण भोव स्वादीक. हांव तुजो साकोरो, तुज्या साकरणीचो पूत, म्हज्यो सांकली तुवें मोडून उडयल्याय. श्लोक. आमी अर्गां दिवन सेवता ती संस्काराची काल्स क्रिस्ताच्या रक्तांत आमकां वंटेली करता. हांव तुका अर्गां बलिदान भेटयतलो आनी तुज्या नांवाची उडवीक घातलो. सरेस्पराक केल्ल्यो आंगवण्यो ताच्या सगळ्या लोकां मुखार हांव पाळटलो. श्लोक. आमी अर्गां दिवन सेवता ती संस्काराची काल्स क्रिस्ताच्या रक्तांत आमकां वंटेली करता. जितले पोटी तो उंडो तुम्ही खातात आणि ह्या कालसींतले तुम्ही पियेतात तितले पोटी सम्याचे मरण तुम्ही परगट करतात. सांत पावलोन कोरिंतीगरांक बरयल्या पहिल्या पुस्तकांतले वाचप. भावा भयणीनो, जे कितें सम्या लागचें हांवें घेतलां तेंच तुमकां हांवें सांगून दिलां. म्हणजे सम्या जेजून तो पराधीन जालो त्या राती उंडो घेतलो, देवाक अर्गां दिवन तो मोडलो आनी म्हळें, ही म्हजी कूड तुमचे पासत दिवची, हे म्हज्या उगडासाक करा. तेच परी जेवण जातास ताणें काल्स घेतली आनी म्हळें, ही काल्स म्हज्या रक्तान तिरकल्लो नवो सल्लो. जितले फावटी ती तुम्ही पियेतात तितले फावटी ते म्हज्या उगडासाक करा. कित्याक जितले फावटी तुम्ही हो हुंडो खातात आनी ही काल्स पियेतात तितले फावटी सम्याचे मरण तो येसर तुम्ही परगट करतेल्यात. देवाचे उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. एक नवो उपदेश हांव तुमकां दिता म्हणटा सोमी. जशें हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे आसो. सांजो प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. पास्क परबे आदी जेजू हो संसार सांडून बापा सरशी वेची आपली वेळ घडी लागी पावल्या म्हूण जाणा आसलो. संसारांत असलेल्या आपणाचो ताणें मोग केल्लो, पूण आतां संपूर्ण तरान तांचो मोग करून दाखयलो. तांचे सांजेचे जेवण चलतालें. जेजूक विश्वासघातान पराधीन करीजे म्हूण सैतानान सिमांव इस्कारियोताच्या पुता जुदासाच्या मनांत येदोळूस केल्लें. बापान सर वस्तू आपणा स्वाधीन दिल्यात आनी आपूण देवातावन येवन देवातय पाटी वेता म्हूण जेजू जाणा आसलो. देखून जेवणार्थावन तो उठलो
आणि आपले वयले वस्तूर काडून दवरून एक तुवालो ताणें पेंगटाक बांदलो. उपरांत एक आयदनांत उदक ओतून आपल्या शिसांचे पाय धुवंक लागलो आणि आपल्या पेंगटाक बांदलेल्या तुवाल्यान ते पुसूंक लागलो. तो सिमोन पेद्रू सरशे आयलो. पेद्रोन ताका म्हळें, सोम्या, तूं म्हजे पाय धुताय? जेजून ताका जाप दिली, हांव कितें करता तें तुका आतां समजना, पूण मागीर समजतलें. पेद्रून ताका म्हळें, म्हजे पाय धुवंक हांव तुका केदेंच सोडिना. जेजून ताका जाप दिली, हांव तुका धुयना जाल्यार म्हजे सांगता तुका वांटो आसचो ना. पेद्रून ताका म्हळें, तशें जाल्यार सोम्या, म्हजे पाय मात्र न्हय, म्हजे हात आनी म्हजें माथें धुव. जेजून ताका सांगलें, जो कोण नाला ताका आनी मुखार धुयजे म्हूण गरज ना. तो सगळोच नितळ आसा. तुमी नितळ आसात, पूण सक्कड नात. आपणाक गतान पराधीन करतलो कोण म्हूण तो जाणा आसलो, देखूनच तुमी सक्कड नितळ नात म्हूण ताणें म्हळें. तांचे पाय धुवन जाल्ल्या उपरांत आपले वयले वस्तूर परत्यान न्हेसोन तो पंक्तीर बसलो. हांवें तुमकां कितें केलें तें तुमकां समजलें मू? विचारलें ताणें. तुमी म्हाका मेस्त्री आनी सोमी म्हूण आपयतात. तुमी तशें आपोवचें तें सारकें, कित्याक हांव खरोच मेस्त्री आनी सोमी. हांवें जर तुमच्या मेस्त्रीन आनी सोम्यान तुमचे पाय धुले, तर तुमी एकामेकाचे पाय धुयजय. हांवें तुमकां केल्ले बरीच तुमी करच्याक हांवें तुमकां एक देख दिल्या. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. सोम्या जेजू क्रिस्त तें म्हज्या मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, प्रस्तावनांत आमी आयकल्ल्या बरी आज तिदोडो संभ्रम आमी आचरण करता. पयल्यान पयलें जेजू पवित्र एवकरिस्त करता, इन्स्टिट्यूशन ऑफ द युक्रिस्ट म्हणटा. दुसरें जावन जेजू याजकपणाचे एक संस्कार करता, इन्स्टिट्यूशन ऑफ द होली ऑर्डर ऑफ प्रिस्टहूड. तिसरें सेवेचो आनी मोगाचो उपादेश दिता, अ कमांडमेंट ऑफ लव अँड सर्वीस. तर आज आमी वर्तो बागी दीस संभ्रमता. जर तर आमच्या घरांनी आमी पळयता, हर एका घरांत लास्ट सप्पर म्हळ्यार जेजूच्या निमाण्या जेवणाचें पिंतूर आसूंक पुरो. ओरिजिनली लिओनार्डो दा विंचीन हें पिंतूर पिंत्रयल्लें आनी हें पिंत्रोवंक ताका लागीं 3 वर्सां जाय पडलीं. आनी हें पिंतूर आमी पळोवन बसल्यार आमी विविध रितीन हें इंटरप्रेट करयेत. हांगा तावन आमकां कितें शिकोवंक आसा, कसले समजणी आमकां जाय, ते सबार हे मेडिटेट करून पळयतना आमकां पळोवंक मेळटा. पूण हाजो वर्तो महत्व कितें? आज जेजू पवित्र एवकरिस्त करता. पवित्र एवकरिस्त आमी जर तर पोरण्यासोल्ल्यांत पळोवचें जाल्यार आयचें पयलें वचप आमकां स्पश्ट रितीन सांगता, पासओवर मील म्हळ्यार कितें. पोरण्यासोल्ल्यांत आमी वाचता, देवान इस्रायल परजेक वेंचून काडलें. तांकां बसयल्ल्या गांवाक धाडूंक ताचें येवजन आसलें. आनी ह्या वखदां बसयल्ल्या गांवाक धाडच्या पयल्या राती जें कितें घडलें तें आमी आयच्या पयल्या वचपांत आयकलें. त्या वेळार तांणी जेवण जेवंक आसलें तें वेगी वेगी करूंक आसलें. एका शेळयेचे रगात घेवन ते तांच्या घराच्या दारांक शिंपडोवंक आसलें. आनी अशें ह्या रितीन एक सॅक्रिफीस करून देवाक अर्गां दिवन ते तयार जावन तांच्या बसयल्ल्या गांवाक पयण आराम करूंक तांकां आपोण मेळिल्लें. आनी अशें ह्या वखदां पासओवर म्हणल्यार एक परब आचरण जाता, पासिंग ओवर.
जर तर आम्ही हे स्पष्ट रितीन पळयता इस्रायल परजा बंदेंत आसले इजिप्ताच्या ते गुलाम जावन इजिप्तांत जियेताले पूण देवान ह्या परजेक सुटका दिली आणि थंय सावन आपल्या बसयल्ल्या गांवाक आपण व्हरूंक देवाचे योजन आसले. मोगाल भोवनो आनी भयणीनो, देव आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत योजन दवरता. आमच्या हर एकल्या जिवितांत देवाचे योजन आसा. पूण आमी कितल्या मापान ते देवाचे योजन आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत जारी जावंक देवाक आमी आपोवणे दिता. हर एक दीस आमी आमचेच प्रोग्राम करता. हर एक दीस आमी आमचेच प्लॅन आमी दवरता. आमचेच सेल्फ विल आसता. जर तर आज आमी खऱ्या येवकारिस्तांतय आमी बवर्त आमचे उगडापें करी जाय जाल्यार त्या देवातय आमी भरोसो दवरूंक आसा. बवर्त आमी उसारूंक आसा. We need to trust in the divine providence. We need to allow God's will to take place, to happen in our daily lives. तेन्ना मात्र हर एक दीस आमी सेवच्या ते येवकारिस्ताक आमी नवो अर्थ दिता. दुसरें जावन आज जेजू इंस्टिट्यूशन ऑफ द प्रीस्टहूड याजकपणाचे संस्कार करता. जेजून आपल्या शिसांक याजक केलें गी. सबार सवालां आमी विचारयेत ते याजक जावन आसले गी. जर तर आज आमी स्पष्ट रितीन पळयता आमकां कॅटेकिझम ऑफ द कॅथलीक चर्च आमकां शिकयता जेजून केन्ना म्हळें हे म्हज्या उडासाक करा. डू दिस इन मेमोरी ऑफ मी. जितल्या मापान तुम्ही करतात तितल्या मापान म्हज्या लागसर तुम्ही येतल्यात. आणि त्या देखून केन्ना जेजून डू दिस इन मेमोरी ऑफ मी म्हूण सांगले आणि आपल्याच शिसांक ताणें हे नेमले. तेन्नाच द इन्स्टिट्यूशन ऑफ द प्रीस्टहूड आरंभ जालें. आणि आज आमी प्रत्येक जावन देव आपोवण्या पासत मागोवंक आसा. आमी संवसारांत पळोवचें जाल्यार देव आपोवणी मस्तू उणी जाल्यांत. हाका सबार कारणां आसूंक पुरो. पूण एक व्हडलें कारण हांवें सांगचें जाल्यार आमच्या कुटुंबांनी देव भिरांत आनी मागण्याचें स्पिरीट उणें जालां. तर मागण्यांत एक जावन आमच्या भुरग्यांक जर तर आमी देव भिरांतीन वाडयता मौल्यांनी आमी तांकां जिगयता तर खंडीत जावन ती भुरगीं भावार्थान व्हड जावन भावार्थाचें मेट घेवन आमकां आमच्या ख्रिस्ती समर्थेंत सबार ब्रदर्स सिस्टर्स आनी याजकां मेळोवंक साध्य आसा. तिसरें जावन आज जेजू सेवेचो आनी मोगाचो व्हडतो उपादेश दिता. आनी तो उपादेश कसो आमकां मेळटा. आज होली थर्सडे म्हूण आमी सांगता. दुसऱ्या भाशेन सांगचें जाल्यार मॉन्डी थर्सडे म्हणटा. मॉन्डी म्हणलो शब्द लातीन भाशेंतल्यान येता आनी हाका मॅन्डेटम म्हणटात. म्हळ्यार इंग्लीश भाशेन तर्जूम करचें जाल्यार मॅन्डेट. सो जीसस gives us a mandate. What kind of mandate? नवो उपादेश हांव तुमकां दिता. जसो हांवें तुमचो मोग केला तसो तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय. पयल्यान पयलें आमी जेजूचो मोग अनुभव करूंक आसा आनी दुसऱ्यान तो मोग आमी हेरां संगी वांटून दिवंक आसा. होच जावन आसा नवो उपादेश आज जेजून आमकां दिवचो. आनी प्रत्येक जावन आज जेजू कितें करता वांजेलाच्या वचपांत आमी पळयलें. जेजू मेस्त्री आनी सोमी बागोवन आपल्या शिसांचे पाय धुता. पाय धुवचे सेवेचो मनोभाव करचें एक व्हडलें व्हॅल्यू जावन आसा. आयच्या संवसारांत आमी पळोवचें जाल्यार हर एकलो मनीस आपणा विशयान मात्र चिंता. म्हजो संतोष, म्हजो कुटुंब, म्हजें कुटुंब आनी म्हजें सर्वस्व, म्हजें बँक बॅलन्स, म्हजें घर सगळें आय मी मायसेल्फ जावन पावलां. हेरांचें कुमोग करचें, सेवेचो मनोभाव दवरचो मस्तू उणें आमकां पळोवंक मेळटा. सबार जाणां थंय मात्र आमचे ते मनोभाव आमी पळोवं येत. तर आज व्हडलें लिसवणी आमकां जेजू दिता. आनी आतां आमी प्रत्येक जावन करूंक वेचें तेंच एक व्हडलें लिसवणें जावन आसा. मदर तेरेसा म्हणटा, इफ यू वॉन्ट टू चेंज द वर्ल्ड, गो होम अँड लव्ह युअर फॅमिली. इफ यू वॉन्ट टू चेंज द वर्ल्ड, गो होम अँड लव्ह युअर फॅमिली. जर तर आमकां आमच्या समाजेंत, आमच्या संवसारांत आमच्या सेवे साखरेचे मनोभाव दाखोवंक आसा तर ते आमी आमच्याच कुटुंबांनी आरंभ करूंक आसा.
जाऊन दी दादल्या आणि स्त्रियांमध्ये, जाऊन दी आवय बापूय आणि भुरग्यांमध्ये, जाऊन दी भाऊ भयणीमध्ये जर तर आम्ही तो मोग आणि सेवेचो मनोभाव दवरता आणि त्या प्रमाणे आमच्या कुटुंबाचे जिवीत आमी जियेता तर थंय तावन आमच्या सेवेचे वर्ते एक लिसांव आमी जियेल्या बरी जाता. तर आतां आमी करूंक पाहिजे तेंच जावन आसा वर्च्युअल वॉशिंग ऑफ द फीट एट होम ऑफ फॅमिलीज. आणि आमी तें करूंक वताना प्रत्येक जावन आमी मागया आमच्या कुटुंबांत मोग सोडून दी. आमच्या कुटुंबांत आमी एकामेका थंय मोगान शांती समाधानान जियोंक जाय अशी कृपा आनी बेसांव आमी मागून घेवया. आमेन. आतां आमी एकामेकाचे पाय धुतल्या कुटुंबांत वो मोग आमी व्यक्त करतल्या आनी हे जाता आसतना आमी गीत गावचें.
भोव अर्थाभरीत रितीन पवित्रपणान आम्ही या वरत्या पवित्र सेवेच्या मनोभावांत एकमेकाचे पाय धुले. त्याच जेजूच्या मोगांत आम्ही जियेवया आणि सेवेचो मनोभाव आमच्या भावबंदपणांत आम्ही जियेवया उर्जीत करया. देव आमचो मोगाळ बाप आणि जे कितें आम्ही मागता ते सर्व आमकां आशिर्वादीत करता. त्याच खऱ्या इराद्यान आणि भरोशान सर्व आमची मागणी आमच्या मोगाळ बापा समोर आम्ही दवरया. तुमची जबाब, बापा आमचे मागणे ऐक. बापा आमचे मागणे ऐक. बापा पवित्र सभेच्या मणियरांनी आणि लायक बावर्त्यांनी पवित्र स्नानान आपणाक लाभले आपोवणे खरीपणी समजून पवित्र सभेच्या हर एक संध्याच्या बऱ्यापणाक वावरूंक तांकां कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. मोगळा बापा, आयच्या या मिसा बलिदाना वेळार आम्ही प्रत्येक तरान मागता बाप रोशन डिसोजा हांचे पासत ही गजमाता सोलोन वरची जबाबदारी हातीक घेतिल्ल्या तांकां तुज्या पवित्र आत्म्यान भर म्हूण मागता. तशेंच तांकां बरी भलायकी, मोतीचें समाधान आणि देवाच्या शेतांत वावरूंक गरजेची जाणवाय आणि कृपा फावो कर म्हूण आमी मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. आमच्या राजकीय आणि सामाजिक मुखेल्यांनी आपल्या ताब्यान आसचे परजेक जबाबदारेन आणि गौरवान सोलोन व्हरचे खातीर तांकां बलिश्ट कर. तांणी घेवचो हर एक निर्धार समाजीच्या आणि राष्ट्राच्या बरेपणा पासत जावन आसूं दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. दिसपडते जिणेंत मुळाव्यो गरजो नासतना कश्टातल्या जिणेंत थोडो सुशेग आणि तृप्ती दिवंक आमकां प्रेरीत कर. आमी संपण मुळात तांचे संगी वांटून घेवंक आमकां उदार काळजाची कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. निरुद्योग आणि हेर समस्या निमती कोश्टोंच्या युवाजनांक तूं पाव. ह्या संदिग्ध परिस्थितींत तांणी वाट चुकोवन वचनासता सडीत प्रयत्न करून स्व उद्योग आणि हेर रितीन आपलो फुडार रुता करूंक तांकां प्रेरण दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. आमच्या कुटुंबांत आसचीं भुरगीं प्रायस्तां आणि पिडेस्तांक तुका समर्पिता. भुरग्यांनी सदांच बऱ्या माऊलांनी वाडाचें कर. प्रायस्तांक आपल्या जिवितांत सुशेग दी. पिडेस्तांक आपले पिडेतावन सुटका दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. येवकरिस्त भेटोवंक हांगासर जमलेल्या आमी समेस्तांनी पवित्र स्नानांत आमकां मेळिल्ले आपोवणे आमचे दिसपडते जिणेंत जियोवंक आमकां बरी भलायकी, शांत समाधान आणि कृपा लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. मोगाळ बापा, तुझ्या समोर दवरली सर्व आमची मागणी तू दयेन स्वीकार कर. तुझ्या मोगांत आमकां सांबाळ आणि सेवे साखरेंत एकामेका थंय एक जावंक तू आमकां कृपा आणि बेसावन दी. हे आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. भेटवणेचें गीत. आम्ही आशीर्वादित करची, आशीर्वादाची वास ख्रिस्ताच्या रक्ताचे सहभागी करता. आम्ही आशीर्वादित करची, आशीर्वादाची वास ख्रिस्ताच्या रक्ताचे सहभागी करता. सौम्या पूजा इथे आवनी राजा उदार कोणा वेदास आतांदुरून वागणतो
आशीर्वादित करशील, आशीर्वादाची खास ख्रिस्ताच्या रक्ताचे सहभागी करता. म्हज्या भावनो आनी भयणीनो, हे तुमचे आनी म्हजें बलिदान सर्वेस्पोर देवाक मंत तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर म्हणून घेव. प्रितीच्या मोगाळ बापा, जितले पोटी हो जेजूच्या कुडी रक्ताचो यज्ञ आमी संभ्रमता, तितले पोटी आमच्या सोडवणेचें काम तूं सोलून व्हरताय. देखून भक्तीपोणी ह्या सोडवणेच्या गुटांत वांटो घेवंक आमकां फोव कर म्हूण क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सर्पद्वेदरांनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वतय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वसूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या जिवीत दितल्या मरणाचे आनी वैभवी पुनर्जीवनपणाचे भोव पवित्र दीस लागीं पावले. सैतानाच्या गर्वाचेर ताणें जैत वेले आनी आमचे तारण ताणें केले. ही वर्ती गणिता सोडवणेची आमी भक्तीन संभ्रमता ह्या दिसांनी. देखून जेजू वरवीं देवदूतांचो दळबार संतोषान बरोवन तुजे मुखार निरंतरी तुका वाकणटात सरगार. तांचे वाकणेचे आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय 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 जय. सर्गी तुका जय. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जय जय. सर्गी तुका जय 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 जय. सर्गी तुका जय. असल्या दिनवाशी काळजान भोव दयाळ बापा, तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं आमी तुजे मुखार येता. बलिदान करूंक आमी ही देणी हाडल्यांत तीन तूं मानून घे आनी तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण आमी कळतेपणी मागता. तुज्या कातोलीक होय सभे खातीर आमी ती भेटयता. तिका तूं राख आनी सलय आनी पृथ्वीचेर तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. त्याच परी आमी ती भेटयता तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगिन बापा पासत, थॉमस आमच्या गोळी बापा पासत आनी धर्मदूतांनी परगडलेलो तो खरो भवार्थ सांबाळतल्या आनी शिकयतल्या पासत. तुज्या वेदी भोंवतणी एकठांय जालेल्या आम्हा सुमेस्तांची दया कर. आमचो भवार्थ आनी आमची भक्ती तूं वळखताय. ससनाच्या जिव्या आनी खऱ्या देवा तुका वाकणूक हे बलिदान आमी भेटयता. आमचे खातीर आमी मोग करता. तांचे खातीर स्वस्ती आनी तारण आम्हा सुमेस्तांक लाभच्याक ते आमी समर्पिता. अख्ख्या पवित्र सभेच्या एकटवांत आमी जेजू क्रिस्ताचे
आमच्या सोम्या आणि देवाच्या सदांच ओंकार माये मुरयेक भक्तीन आम्ही वंदिता अख्ख्या पवित्र सभेच्या एकवटांत आम्ही आज आमचो सोमी जेजू ख्रिस्त आपल्या कुडीन पुनर्जीवन जालो त्या भोव पवित्र दिसा आम्ही संभ्रमच्या या एकपणांत तुझ्या पसोत आम्ही भेटयता ती देणी बापा तुझ्या मणियारांनी आणि सगळ्या कुटुंबाची ही देणी मानून घे ह्या जिवितांत तुझी सवस्तकाय आमकां दी ससनाच्या कॅस्तेंतली आमकां निवार आणि तुवें विसरून काडलेल्या मोदे दयेन आमकां घे सोरेस्परा ह्या देण्यांचेर प्रसन्न जावन तुजो आशिर्वाद घाल आणि ती मानून घे ती खरेपणी आत्मीक आणि तुका मानता तसलें बलिदान जावंक निर्मी जावन ती आमकां तुज्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत कष्ट मरण सुसंपेच्या आदल्या दिसा ताणें आपल्या पवित्र हातांनी उंडो घेतलो आणि तुका आपल्या सर पदवीधरा बापाक दोळे उबारून दिन वाचलो ताणें उंडो मोडलो आणि आपल्या शिसांक दिलो आणि म्हळें हो तुम्ही सुमेस्त घेयात आणि खयात ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची त्याच परी जेवण जातस ताणें आपल्या पवित्र हातांनी काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आणि म्हळें तुम्ही सुमेस्त घेयात आणि हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आणि सस्ने कराराचे हे रगत पातकांचे बुकसाने मेळच्याक तुमचे पसोत आणि सुमेस्त मनशा पसोत ते वरवतले हे म्हज्या उगडासा करात Bovartoso gut părgătuia. सोम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समरमता तुझे पुनर्जीवन पण आम्ही परगडता तुझ्या येण्याक सोम्या जेजू आम्ही पत्रेकता बापा आम्ही तुझे मुनियारी आणि तुझी परजा तुझ्या पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या कष्ट मरणासो पुनर्जीवनपणासो आणि सर्गा सटण्यासो भक्तीपणी उगडास करता आणि तुवें दिल्ल्या जायत्या देण्यांतली महिमेवंत देवा आम्ही तुका समर्पिता ही निर्मळ पवित्र आणि संपूर्ण बली हो जिविताचो उंडो आणि ही सोडणीची काल्स हांचेर तूं प्रसन्न जावन तुजी दयाळ दिश्ट घाल तुझ्या नितीवंत साकरा आबेलाची देणी भोवर्तांच्या बापा अब्रामाचो यज्ञ आणि तुझ्या याजाका मेल्किसदेकाची बेटवणी तुवें मानून घेतली त्याच परी हे बलिदान तुका मानो सर पदवीदार बापा तुझो दूत हे बलिदान सर्गार तुझ्या मुखार व्हरो म्हूण आमी कर्तेपणी मागता अशें ह्या वेदी वयली तुझ्या पुताची भोव पवित्र कूड आणि रगत सौतेला आम्हा सुमेस्तांक तुझ्या आशिर्वादांनी आणि देण्यांनी बर सरस्परा आमच्या भाव भयणीची प्रत्येक जावन विक्टर डिसोजाची काकुळट कर भोवर्ताची मोर आसून ते आमच्या आदी गेल्यात आणि विसोवांत आसात तांकां आनी क्रिस्ताते मेल्ल्या सुमेस्तांक तुझ्या गोपांत उजवाड सुख आणि शांती मेळो तुझ्या अगणित काकुळटीचेर विश्वास दवरतल्यांक कितें फोवो तें पळोवंक नाका पूण आमची पथकां बोगोस आणि जुवांव स्टेफन मतेयास बार्नबास इनास अलेक्सांद्र मार्सेलीन पेद्रू फेलिसिता पेरपेता आगाता लुसिया ॲग्नेस सिसिलिया अनस्तासिया ह्या तुझ्या धर्मदूतांच्या आणि सर्व रक्त साक्षांच्या आणि समेस्त तुझ्या भक्तांच्या जम्यांत आमकां एकठांय कर क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं ताचे उद्देशी तूं सरस्परा हो सर्व बऱ्यो वस्तू रोसून जिवान आणि आशिर्वादान भरताय पवित्र करताय आणि आमकां वांटून दिताय त्या जेजू वरवीं
त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एकपणांत सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना Amen. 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 आमच्या सोडून जेजू ख्रिस्ताची आज्ञा मनात धरून ताणे शिकयलेले प्रार्थन धीर घेऊन गाऊया आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुझी कुशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दीस तो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बोक्षितां तशे आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दीव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडून जेजू ख्रिस्ताचे येणे बरोशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकनांतली वाटय कित्याक राजवड की पदवी आनी महिमा तुजीच ससनाच्या ससनाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दंदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भोवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशा प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जियेताय आनी राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. माया मोगोचो गुर्तू जावन एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी आमकां शांती दी. पळया ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जेवणांत भागीदार जावंक आयिल्ली आमी सर सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरांनच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कुडण रगत म्हज्या ससनाच्या जिवितां म्हाका सांबाळूं. आमेन. मोगळो जेजू तूं भोव पवित्र सक्रमेंतान कोरोस हजर आसाय म्हूण हांव पातयेतां. हांव चड वस्तुप्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेतां. जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रमेंतांत घेवंक आसा दितरी
आत्मीक रितीन तूं म्हज्या काळजांत ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पातयेवन हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जातां. जेजू, तुजे तावन केदींस हांवें वेगळाचार जावं म्हाका सोडिनाका. आमेन. Jesus omsari ailo, nizu devu asta nizu munis zalo, nizu devu asta nizu munis zalo. Asamin segitu Resna Raja Orbiaso Sonsari Getlorukan Aki Munshaso Sonsari Getlorukan Aki Munshaso Betis Wasaporianu Cieloia Somsarante Sergi Ceras Bergeduke Munsyakulake Sergi Ceras Bergeduke थोड्यो कळोवण्यो. पयल्यान पयले आयचे पवित्र मिसाचें बलिदान भेटयल्ल्या मानदीक बाब रोशन डिसोजा तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आयच्या दिसा तुमच्या याजकी जिनियेच्या त्या मिसावाक आमी उल्हासिता आनी सबासकी पाठयता. तशेंच ह्या मिसाच्या वेळार वाचपां वाचिल्ल्यांक, गायन केल्ल्यांक आनी संगीत वदचून दिल्ल्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. वर्त्या सेवेच्या मनोभावान मुखार येवन आज एकामेकाचे पाय धुल्ल्या रिवाजेंत वांटो घेतिल्ल्या सर्त्या कुटुंबांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. फाल्यां निमाणो शुक्रार दनपारां 12 वरांचेर कुर्साची वाट, उपरांत 12:30 वरांचेर फाल्यांची देवस्तुती आसतली. सोनवारा पास्कांच्या जागरणेची पवित्र रात. सांजेर 4 वरांचेर संभ्रमीक मीस आसतले. ह्या दिसांनी सदांचे सकाळींचे मीस आसचे ना. ही सगळी मांडावळ कोंकणी टीव्ही कॅनडा फेसबुकाचेर सीधा प्रसारण करता जाल्ल्यान हातून वांटो घेवंक तुमकां मोगासो उलो दिता. उपरांत पेस्ताच्या दिसा आयतारा सदांचे बरी सकाळीं 7 वरांचेर मीस आसतले. आनी आज ह्या मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेतिल्ल्या तुमकां सर्वांक देव बरें करूंक म्हणटा आनी तुमकां एक बागी सांजाव मागता. आनी आतां निमाणें मागणें जातच याजक सक्रामेंत विशेवाच्या आल्तारीर दवरतले. तेन्ना गायन पंगड 3 गितां गावन सक्रामेंताक मान करतली. तें जातच थोडो वेळ मौनकुनी आमी भक्तीपणान सक्रामेंताचो आराधन करया. आनी उपरांत मौनपणी आमी आयचो हो संभ्रम संपयतल्या.
प्रार्थुया. सर पदवेदार देवा, तुझ्या पुताच्या पवित्र जेवणांत तू आमकां ह्या संवसारांत वांटो दिताय आनी तांतू तुज्या जिवान आमकां भरताय. तशेंच सर्गींच्या जेवणांत वांटो दिवन आमकां सस्नीक दादोशी कर म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. Amen. Cupid moja deva, tuka namaskar, punya rumah tuni, asayatara. Aris moje sagres, ruka kazaka, ityam niyan tuka, sagres salvota. Aris moje sagres, ruka kazaka, ityam niyan tuka, sagres salvota. Din ko na bonsakon, paghugas na sa ikasukran tuya, mawatin mo so. Sang nakisan, lopisan magdang, isa kachin putan, sa tasmon magdang. Sang nakisan, lopisan magdang, isa kachin putan, sa tasmon magdang. 예수 보려고랴 예수 स्वादिक बोल्या 슬기 다운투네로 소두 마카 아이로 오래
आणले हांवें तुका थोडाक वाडली पिसाय व्हडा जाली पाठी म्हाका पळय गायान तुज्या लिपय नाडोंग पवित्रकाम दवर सदां काळजांत येशू सर सुंदरा बोदुलो पडटारा सूर्या रास परजळी मोवा रास तुची बोक्षी सुखी समे तूं म्हाका कुर्बे जातस हे पण काबार सासना सुदी सर्गा Jesucha patkan buzawnikcha mogan सगळेच लास्टच्या आमकां सांडू नाका मोगान सगळेच लास्टच्या आमकां सांडू नाका Warnita, Warnita, Jesucha, Teu calza, Warnita, Warnita. Jesucha, Deu casa. Hi folks, I have issues with the disconnecting from Facebook. You guys please exit the Zoom. Thank you.